नमस्कार. जय सियाराम. तुम्ही जाणत असताना आमच्या भारतभर 16 तारखेच्यान एक वेगळे तरेचें वातावरण म्हणजे उत्सवाचें वातावरण आसा आणि जे 22 तारखेक आमच्या श्री राम लल्लाचे जे प्राण प्रतिष्ठान जालें ते मेरेच्यान एक आमच्या हिंदू धर्माचो एक उत्सव वाडलेलो आसा. आणि आमच्या राम लल्लाक प्रतीक्षा करची पडली 500 वर्सां उपरांत म्हणजे 1528 जेन्ना बाबरान थंय आमचें मंदिर जें आसा तें डेमोलिश केलें आणि थंय आपली बाबरी मस्जिद बांदली. त्याच्या उपरांत खुबश्यो लाटावळी जाल्यो आणि आयज आमी पळयता आमचें राम लल्लाचें देवूळ थंय जाल्लें आसा अयोध्येक. आणि ती आमी मुर्ती पळयता राम लल्लाची एकदम म्हणजे एक भक्तिभावाची म्हणजे जेन्ना ती पळयता आमी तेन्ना एक आमच्या मनान अशी भक्ती निर्माण जाता की इतली बरी तरेची मूर्ती कलाकृती केल्ली आसा कलाकारान. आणि ही जी मूर्ती आसा ती मैसुरी स्टायल म्हणजे मैसुरी जे पयलींचे प्राचीन काळाचे जे कलाकार आशिल्ले तेंच्या शैलीन ती केल्ली आसा. आणि ही जी मूर्ती केल्ली आसा ती अरुण योगीराज हांणी केल्ली आसा आणि बऱ्यांतली बरी कला तेणी थंय आपली सादर केल्ली आसा. आणि ही तेंची 5वी पिढी आसा. म्हणजे हो जो अरुण योगीराज आसा तेजी ही 5वी पिढी म्हणजे तेंची 5 पिळग्यान पिळगी जी आसा ती असली मूर्ती करता देवाच्यो. हो योगीराज जो आसा तो मैसूर भागांतलो रावपी कर्नाटकांतलो. आणि ही जी मूर्ती करपाक जेन्ना घेतली तेन्ना एक तांकां एक असो एक गुणो जाय आशिल्लो तो आध्यात्मीक म्हणजे तो गुणो असो आसपाक जाय तो प्राचीन आसपाक जाय तो सोदपाक ते कर्नाटकांतल्या हुबळी ह्या डिस्ट्रिक्टान पावले. आणि हो गुणो जो आसा तो 300 बिलियन्स इयर्स इतलो तो पोरनो आसा की म्हणू शकता तुमी की तो जेन्ना आमची पृथ्वी सृश्टी निर्माण जाली तेन्नाचो म्हणजे पृथ्वी जेन्ना निर्माण जाली त्या काळांतलो आसूं येता अशें म्हणू शकता तुमी. आणि हो जेन्ना गुणो सोदपाक घेतलो म्हणजे त्या गुण्याक म्हणटा कृष्ण स्टोन म्हणजे कृष्णाचो कलर आसलेलो म्हणजे कृष्णा स्टोन अशें ह्या पाशाणाक म्हणटा. आणि हो जेन्ना सोदपाक लागले तेन्ना तो गुणो जो आसा तो कर्नाटकान मेवळो. आणि गुज्जागोरीपुरी ह्या जयपूर धुबळी एच.डी. कोटा ह्या तालुक्यान तो मेवळो. आणि तो मेवळ्या उपरांत एका शेतान मेवळो. आणि तो शेतकार एक दलीत आसा ताचें नांव रामदास आसा. आणि रामदास म्हणजे रामाचेंच ताच्या हितूर हें आसा नांव आसा. रामदास ह्या मनशान तो कॉन्ट्रॅक्टर एक. आणि हो जो गुणो आहा तो तेणी राम लल्लाच्या हेका लागून मुर्तेक लागून दिलो. आणि जेन्ना हो थंयच्यान काडलो गुणो तेन्ना तेणी अशें थारायलें की ही जी जमीन आसा म्हणजे ज्या जमनींतल्यान हो गुणो काडला कृष्ण स्टोन ती 4 गुट्टे तेणी ती जागा आहा ती देवळाक लागून दान केली. म्हणल्यार थंय आतां तो देवूळ बांदपाचो म्हणजे कितलीशीच जागा तेणी देवळाक लागून रामाच्या देवळाक लागून आपली जी जमीन आसा ती दान केली. आणि हो गुणो इतलो प्राचीन आसा की तेजी जी मूर्ती तुमी पळयता एक तरेचो वेगळो भावना भक्तिभाव निर्माण जाता. एक बरे तरेची ही मूर्ती तेणी केल्ली आसा. पळयल्यारूच एक हास्य म्हणजे आमच्या राम लल्लाच्या तोंडार एक हास्य निर्माण केल्लें आसा. म्हणजे इतली बारीक तरेची कला तेणी केल्ली आसा की पळोवन तेका ती पळयतकूच एक भक्तीचें वातावरण मनान येता. हांव त्या कलाकाराक सॅल्यूट करता. इतली बरे तरेची मूर्ती केली. आणि तशेंच रामदास ह्या मनशाक जे कर्नाटकांतलो तो हुबळी ह्या गांवांतलो आसा ताका बी ताणें आपली जी जमीन आसा ती रामाच्या देवळाक लागून इतली जमीन दिली. आणि हो जो गुणो मेळ्ळा तो योगायोग आसूं येता. कित्याक की राम जेन्ना सीतेक जेन्ना सोदपाक गेलो तेन्ना ह्याच वाटेंतल्यान गेलो आसूं येता एकदां आसूं येता. कित्याक जेन्ना राम वनवासांतल्यान जेन्ना सीतेचें हरण जालें रावणान गेले तेन्ना राम ह्याच वाटेंतल्यान गेलो. आणि एक तर आसूं येता की श्री प्रभू राम ह्याच वाटेंतल्यान गेल्लो आसूं येता जावं आमचे श्रीराम प्रभूचो पांय त्या फातराक लागलेलो आसूं येता ही श्रद्धा आमची आसा. आणि अशेंच पळयत रावात आणि अशीच म्हायती आमी तुमकां दितले. पळयत रावात गोवा कॉर्नर.